सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवाची उतारी आज सकाळीच्या वेळार आमकां जणेकल्याक म्हणटा गे कीर्तनांत अविस्वर 50:15 साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकांताचे दिसा हांव अकांताचे दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो. अकंत हर एक घडी आमच्या जिवितांत येवन आसा. अकंताक सांपडनातलो ह्या संवसारांत कोणूच ना जावं फ्रो. अकंत कितें ना कित्या विशान आमच्या जिवितांत एका दिसान 26 वरान खंय ना खंय एक घडी अकंताची घडिता आमच्या जिवितांत आसतात. जाल्यार देवाची उतार आज आमकां म्हणटा गे साम चॅप्टर 50 वर्स 15 अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार. त्या दाणा अकंत आमच्या जिवितांत रिगता. अकंताक सांपडटा आसतना त्या देवाक आज आमी उलो मारया. त्या देवाक आज उलो मारया. खंडीत जावन तो देव आमच्या मागणें आयकूंक आमच्या सांगाता तो रावून आसा. त्या खातीर म्हणटा गे देवाची उतर जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार. आज आमी त्या सोडवंदर उलो मारया. जीव जातारा उलो मारया. आमकां रसल्या देवाक आमकां सांबाळच्या देवाक आमचो मोग करतल्या देवाक आमच्या आमकां सांगातपण दिवच्या देवाक आज आमी उलो मारता आसतना खंडीत तो आमच्या मागण्याक कान दिवचो ना गी. त्या खातीर पळया देवाची उतार म्हणटा गी जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 1-2 म्हणटा गी. जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 1 and 2 म्हणटा गी. त्या सुवातेर 1, 2, 3 जसे हर एका वेळार देव जुजे सवे आसलो. हर एका वेळार देव जुजे सवे आसलो आनी जुजे खंय वेता जुजे आशीर्वाद आशीर्वाद आशीर्वादीत जातालो. हर एक वेळा देवाची कृपा ताची जिवितांत आसली. देवाची वर्ती पदवी तो अनुभव करनासलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू एका भुरग्यान अपुरबायन एक टेस्टिमनी दिल्ली फाटल्या सुमार दिसा पयलीं. ब्रदर हांव हर एक घडी एक भिरांतीन जिवचो भुरगो जावन नासलो. म्हाका कोणा लागीं उलोवंक मन ना. एक गांवचीनी भिरांत अस्कत काय म्हाका कोणाची फ्रेंड सर्कल फ्रेंडशीप ना. मुखार वचूंक जायना. हांव 10व्यांत एग्जाम दिता आसतना हांवें चिंतलें की हांव फेल
जायना जायते बड्या रडोन आसता तुमकां जायते पेडिशन घाला आनी हर एक दिसा म्हजी मम्मी म्हणटाली कांयच भिया नाका पुता कितले मार्क्स घे आनी हर एक 3 म्हयने हॉस्पिटल एडमीट जाता म्हाका कळीत ना म्हजो हिमोग्लोबीन डावन जाता भिरांत गांवचेनी एग्जाम आयले अशें म्हजें हिमोग्लोबीन डावन कित्याक म्हण कळीत ना ब्रदर जाल्यार एक दीस तुमकां पेटिशन गेलें तुमी वर्ड्स दिले 5 बायबल वर्ड्स त्या दीस कंटिन्यू हांव क्लेम करनासलो कंटिन्यू क्लेम करनासलो एक आयजाया 41:10 आयजाया 43:2 and 3 आयजाया 45:2 and 3 जोशुआ 1:9 जोशुआ 1:3 थोडे प्रॉमिस वर्ड कंटिन्यू हांव क्लेम करून रावलो क्लेम करता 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 आसतना एग्जाम लागी येयली जाल्यार म्हजी हिमोग्लोबीन वाडोवंक ना एग्जामीन हायेस्ट मार्क्स हांवें घेतले ब्रदर हायेस्ट मार्क्स बट म्हजी सकत न्ही रोमाकाराच्या पत्रांत 8:30 आनी 1 वळी म्हणटा रोमन चॅप्टर 8:31 देव म्हज्या पक्षांत आसा म्हजे विरोध कोणाक रावंक जायना देव म्हज्या पक्षान आसा तसो देव तुमच्या पक्षान आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक उत्तेजनेचे उतार आमच्या काळजाक बुजोवन दिवचे उतार आमकां देवाच्या मोगा लागीं आनी चड दवरचे देवाचे उतार हे जावन आसा की चॅप्टर 50 वर्स 15 म्हणटा आकांताची दिसा तो देव म्हणटा की म्हाका उलो मार म्हज्या पुता भिया नाका बिंदास उलो मार हांव तुजो बापूय हांव तुजो देव हांव तुजो इश्ट उलो मार परतून म्हणटा की तेन्ना हांव तुका निवारतलो तूं उलो मारला तक्षण हांव शांत रावतलो देव न्हय हांव दोळे बंद करून रावतलो देव न्हय हांव तुज्या मागण्याक कान दिनासतना म्हजे कान बंद करून दवरतलो देव न्हय हांव असलो देव की जेन्ना तूं म्हाका उलो मारताय तेन्ना हांव तुका निवारूंक म्हूण ह्या संवसाराक हांव आयला बापान आपल्या एकल्या पुता जेजूक धाडला ही ओळी हर एक वेळ तुमी जिबेर बायट आसूंक जाय खंयची जो आपण शिकवता 3 16 आनी 17 ओळी आमच्या जिबेच्या तकलेर आसूंक जाय जेजू कित्याक ह्या संवसाराक आयला कित्याक म्हाका आनी तुका पाचावी सुटका सडवण दिवच्या खातीर त्या खातीर आज म्हणटा की परत तूं म्हाका मान दितलो आज तो जेजू तुका मानान आज उंचल्या हुद्देर दवरून तुका आशिर्वादीत करतलो आज जणिकले ह्या गायनान म्हणया वेळार देवाक अर्घा दिवन देवाक स्तुती घालून आज जणिकले सांगात म्हणून त्या जेजूक अर्घा दिवन म्हणया वेळार सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटय विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय तुझ्या सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता म्हाका जिवी तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा
मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कट्टा तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. Praise the Lord. I am Jean from Bombay and I want to give a testimony. I was traveling out station and in the airport, in check-in counter, the person asked me to put my handbag in the luggage. What happened, I don't know. For his repeated request, I obliged and gave the bag. After some time, it struck me that I have not locked the bag and my money and valuables are there in that bag. I was worried in the full flight and started praying and repeating the quotes. By grace of God, everything in that was safe. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Very, very sorry for the late testimony. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोशन उडपितावन उलयतां. हांव म्हज्या भयणीची आनी इश्टाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक तेरचेर गांवाक आयिल्ल्या वेळार निसरून पडोवन पांयाक फ्रॅक्चर जाल्लें आनी डॉक्टरांनी ताका सर्जरी करीचे म्हूण सांगिल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी आमकां देवाचें उतर फावो जालें. आमी सगळ्यांनी तें रिपीट केलें आनी ताची सर्जरी बऱ्यान जावन आतां ते परत पाटी कामाक गेला. तशेंच म्हजो इश्ट बोटीर काम करतना ताका पाटीच्या खण्याचे समस्या जावन हालोंक सयत जायनातलें आनी आमी परत ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी आमकां देवाचें उतर लाभलें. तो शाबितायेन गांवाक आयलो आनी पाटीच्या खण्याचे सर्जरी ताची बऱ्यान जाली आनी आतां 3 म्हयन्या उपरांत तो बरो जावन परत पाटी बोटीर कामाक पावला. ही दोनी अचापाकल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी पांगडाच्यांक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 देवाची उतार जणिकले सकाळच्या वेळा आमी जणिकले भरवशान भावार्थान उसार म्हणया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियानाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. My name is Nisha. I would like to give a testimony about my husband. My husband was waiting to go back on ship and he was waiting for visa, a Schengen visa. He had applied for it but it did not come for the longest time. So then I put a petition with Brother Prakash's team and they gave me the following word of God. Joshua 1 verse 9, Isaiah 41 verse 10 and Jeremiah 29 verse 11. I forwarded this to my husband and he was repeating it and he got his Schengen visa immediately after the Easter and was able to travel like 2 days back and now he's on ship. I would like to thank Brother Prakash's team for all the prayers that they are doing and all the help that they're giving to everybody. I would like to thank God for everything in my life. Thank you, God. Praise the Lord. हांव कोडयार्थावन उलयतां. एप्रिलाच्या 15 तारखेर म्हणजे शनिवारा दिसा म्हाका कुंभाराचे MC करूंक आशिल्ले आनी त्या कार्याच्या 4 दिसा पयले म्हणजे बुधवारातावन म्हाका कठीण खोंकली आनी ताळो दुख सुरू जालो.
हांव ENT सर्शीन गेली आनी तांणी म्हाका अँटीबायोटिक्स दिले. ब्रेस्तार जालो, शुक्रार जालो तरी म्हज्या कुंकलेंत कांय उणेपण दिसूना. फकत एक दीस आल्ल्यान म्हाका कठीण टेन्शन जालें MC कशें करचें म्हूण. आनी तो वर्ल्ड डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. कीर्तन 86:7 म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. हे वर्ड्स ऑफ गॉड हांव कंटिन्युअस रिपीट केले आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी मागले. देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरून हांव शेनवारा दिसा MC करूंक म्हूण गेली. हॉलाक पावता म्हणशेरी म्हाका कुंकली आशिल्ली. पूण केदाळ हांवें माईक हातीकान घेवन कार्ये सुरू केलें. ते दळतावन कार्ये आखेर जाता पर्यंत इल्लीशी कुंकली मुनी म्हाका येवना. म्हाका कुंकली आयली तर ते फकत हांवें कार्ये जावन माईक पाटीं दिताना मात्र. खंडीत जावन हे एक व्हडले मिराकल म्हणयेत. म्हजे पासत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कार्यांत हांव सर जैता शेता. दळबाराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचें मोठवण याळा आज आमी करया कित्याक आमी देवा उलो मारना. साम 91:15 अपर मॅन आमकां म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना हांव तुका जाप दिता. अकंतान हांव ताचे लागीं आसा. अकंत केदाळ आमच्या जिवितांत ओडोन हांवें म्हणलें की प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 50:15 अपर मॅन परतून एक ते वाचचे आमी. साम चॅप्टर 50:15 आमकां म्हणटा की देवाचें उतार अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो. पळय म्हज्या दोनी वळी पळय हांगा अकंताच्या दिसा तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका निवारतलो. आज अकंताच्या वेळार आमी कोणाक उलो मारूंक जाय? अकंताच्या वेळार आज आमच्या सडवंदार उलो मारलो जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा की हांव तुका निवारतलो. हांगा परतून पळया तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. अकंत हांव ताच्या लागीं आसा. ओडोन म्हणलें हांव ताका निवारता. आज हांव ताच्या लागीं आसा. पळया हांव ताका निवारता. हांव ताच्या लागीं आसा. आज आमच्या लागीं आसो सोमी सणवंदार आज आमच्या लागीं आसतना हर एक कश्टाच्या वेळा, हर एक दुखाच्या वेळा, हर एक अस्कतकेच्या वेळा, हर एक इराच्या वेळा तो आमकां सांबाळून आसा आनी राखून आसा. कित्याक साम 130:1 and 2 कीर्तनकार म्हणटा की ह्या सुवातेर गुंडायेंत हांव सर्वेस्परां हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. गुंडायतो म्हळ्यार सगळ्या वायटाच्या मदेंतल्यान कित्याक म्हळ्यार जेन्ना भारती मेव पळया म्हज्या मोगाचें न्हू ताका दिश्ट नातली. जेजू पाशार जाताना कोणें म्हणलें की जेजू पाशार जावन आसा. सडनली तो म्हणटा गुंडायतो तो बो मारता. गुंडायतो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. गुंडायतो म्हळ्यार एक भावार्थ सोम्याचेर जेजू एकलोच बरें करूंक शकता. जेजू एकलोच म्हज्या दोळ्याक दिश्ट दिवंक शकता. जेजू एकलोच म्हजी अस्कत काय पयस करूंक शकता. जेजू एकलोच म्हजे दया दाखोवंक शकता. जेजू एकलोच म्हजे उणेपण पयस करूंक शकता. जेजू एकलोच म्हज्या दोळ्याक परत दिश्ट दिवंक शकता. म्हणून तो गुंडायेंत धांवन त्या सोम्याक उलो मारता. हांवें तुमकां सांगलें की अपूर्वेचे टेस्टिमनी ह्या भुरग्याक कांयच नातलो. हर एक एग्जामीन तो फेल. हर एक आनी 10th त्याने सोपाणी चिंतूना की तो पास जाता म्हणून. सोपाणी चिंतूना आनी सगळीं तेजी फ्रेंड्स म्हणून तुवें कितेंय हांगा किताबती केले कित्याक म्हळ्यार अशें मार्क्स येवंक साध्यच ना. साध्य ना. जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर मनशाक असाध्य. जेरेमिया चॅप्टर 32:27 म्हणटा की मनशाक असाध्य पूण देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. लूक 1:37 देवाक सर्व संगती साध्य. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जेन्ना आमी सोलवलें हांव मनशाक असाध्य आज तुका आनी म्हाका असाध्य म्हूण खंयचे विशय चिंतले हांव दुसरें स्टॉप जावन आसा. क्विकली आमी सोम्यात एक जावन रावया. त्या खातीर आज आमी हर एक सलवणें अनुभव करच्या बदलाक म्हाका आनी तुका रचल्या देवाचेर पूर्ण पातळी दवरया. काल्पनीक काणयेचेर, संवसारी उलयल्या उलोवण्याचेर आनी बुलोवण्याचेर आनी खंयच्या वस्तूचेर न्हय. म्हाका आनी तुका रचल्या उतार देवाचे म्हणटा की हांव जेन्ना तूं म्हाका उलो मारताय हांव तुका निवारता. साम
91:15 म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता, अकंतान हांव ताच्या लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. तुका निवारचे मात्र न्ही, हांव तुका सन्मान करता. तसल्या देवाक सोड आमी खंय वचून आसा. तसल्या देवाक सोड आज खंयच्या वस्तूचेर पातयेवन आसा. तसल्या देवाच्या हातान पडच्या बदलाक संवसाराच्या काल्पनीक वस्तूच्या हातान आज आमची जिवीत आमी घालना की एकडी पळय. उतार म्हणटा परतून साम 107:13 पळय. परतून म्हणटा कीर्तनकार, आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्पर उलो मारलो आनी ताच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारले. आपल्या कश्टान हजारो भाव भयणी, सुमार 7-8 हजारां आमच्या टेस्टमनी पेंडिंग आसा. कित्याक? खंय तावन ओनली वर्ड ऑफ गॉड. प्रकाश नाही, देवाचे उतार. आज म्हज्या देवाचे उतार दोंदरचे तालवारी बरी तुमच्या काळजांत रिगोन आसा. तुमच्या जिवीत परिवर्तन करून आसा. तुमच्या जिविताची नवसरणी जावन आसा. आज ते जीव दातारा लेगीत तुम्ही पातयेवन आसा. परत म्हणटा साम 107:13 पळया. आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्पर उलो मारलो आनी ताच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आज आमकां निवारचो जेजू आमच्या सांगात आसा. एकडी भर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. तळदांपा खंयचे डिफिकल्टी, खंयचे कश्ट, खंयचे उण्यापण, खंयची अस्कत काय, सलवण वयर सलवणी, बेजारा वयर बेजाराय, जायतेच ना म्हणली की ती घडिता आमच्या हातान दवरून, आमच्या मोतीन दवरून, आमच्या काळजान आट्योवन आसा जावं फ्रो. आनी आमी करूंक चिंता जावं फ्रो. हांव करता सोडा. सोम्याच्या हातांत सरेंडर करा. आयज शुक्राचो दीस तुमचो नंदन जावच्या खातीर, आशिर्वादांनी भरच्या खातीर बाबर्ताची दिर्वे म्हणल्यार देवाची उतार तुमच्या काळजांत दवरा. तुमची जिबेर देवाची उतार उसार वा. जेजू क्रिस्त आयला म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण दिवच्या खातीर. बाच्या वेला बोंचे पातकाच्या खणांत तावन थोड्या सोयेंत तावन म्हाका तुका बाच्या वेला बोंच्या खातीर. तसल्या सुमेच्या हातान आमची जिबीत दिवया आनी माग्या जेसा. सुमेची काकूत आमच्या देवचे मोगाळा. जेजू आज आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. जेजू आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तणेर आसता, हे सकाळच्या वेळार उठोवंक जायना, कठीण आंग पांग फडाफड आनी कठीण पिड्यान वळवळता, कितले अस्थमा जावं फुडें श्वास काडूंक जायना. आज कितले वेळा आज हॉस्पिटल वळवळ आसा, आज कोणाचो ब्लड रिपोर्ट येवचेर आसा, आज कोणाचे टेस्ट आसा. जेजू काकूत कर जेजू दया दाखय. जेजू आज हांवें मागता असो कितलो काम ना. जेजू आज पहिल्या पटी इंटरव्यू वचून आसा. जेजू पहिल्या पटी कामार वचून आसा. जेजू आज लॉनाची घरा येता म्हणला. जेजू आज काकूत कर. जेजू सगळ्या समस्येंत कश्टांत तांकां निवार. जेजू आज दोळांत तुका गळोवचे तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय. जेजू सगळ्या उण्यापणां तांचे पयस कर. जेजू आशिर्वादा तांच्या जिवितांत देवय बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ ह्याच शनिवारा राती 9 वरां तावन आयतारा सकाळी 5 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ गुड कावन्सल त्या सुवातेर आमचे नायट विजीट आसतले. हांव आनी एंटायर टीम आनी प्रत्येक तरफ फादर फ्रांसीस रोजारियो त्या सुवातेर आसतले. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. विशेष ते पेकोणीचे मागणे, गरजे वतांतूर विशेष मागणे सांगा एकामेकाक. येया व्हडा संख्यान अर्गा वांकणी, विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान ह्याच शनिवारा राती 9 तावन आयतारा सकाळी 5 वरां पर्यंत. आनी परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजें चेडूं SLC जावन कॉलेजीचें मॅट चडटाना इल्लें वाट चुकल्ल्या बरी जालें. म्हळ्यार ताचें नडतें सूख म्हूण दिसून आयलें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक मागूंक विनंती केली. ताणें दिल्लें देवाचें उतर, बंधनांतलो म्हाका सोडय आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलों. सांजेच्या तेरसाच्या वेळार आमी हें उतर रिपीट केलें आनी म्हज्या दुये लागीं सगळ्या तरणाट्या भुरग्यां खातीर एक आमच्या बाप्पा, एक नमान बरी आनी आनंद बाप्पा मागोवंक लायलें. आतां म्हाका म्हज्या चेडवाची कांय प्रॉब्लेम ना. जेजूक जावं अर्ग आनी ओगलाक थँक्यू जीजस. एडोर यू जीजस. ब्रदर प्रकाश आनी ग्रुपाक जेजू आशिर्वादांनी भरून दिवन मागता.
हांव वियोला मायना डिसोजा. म्हाका मार्च म्हयन्यांत परिक्षा आसली, कितें केल्यार वाचूंक जायनासलें. एक रीत भिरांत आनी रडणे आनी वाचल्लें मोतीक रिगनासलें. अशें फेब्रुवारी म्हयन्यांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें जेन्ना म्हाका भिरांत दिसतालें तेन्ना हें मागणें म्हणटालीं. अशें एप्रील म्हयन्याच्या 5 तारखेर रिजल्ट मेळ्ळे आनी हांवें डिस्टिंक्शन हाडलें. देखून येदो व्हडलो उपकार म्हाका फावो केल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्घ आनी होगळाप दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव सौदीदान उलयतां. आमी एक साबार 3 वर्सां पयलीं हांवें घर बांदूंक सुरू केल्लें गांवांत. ताका एक हेल्प मेळच्या खातीर हांवें सुमार मागोवन आसलो. तें म्हाका 3 वर्सां जावन मेळूंक नासलें. तशें हांव सदांय मागोवन आसलो. म्हाका एक आतां 3 म्हयन्या पयलें डिवायन मर्सी ग्रुपाचें एक लिंक म्हाका म्हज्या भयणीन धाडिल्लें. तें आतां हांव सकाळीं दनपारां सांजेर केदार आयकून आसलो आनी मेळच्या पयशांचे मागण्याच्या टायमार हांवें बरे तरान देवा कडेन मागलें. तें म्हाका एका हप्त्या पयलें ते पयशे मेळचे आहले, म्हाका पुरो मेळ्ळ्यात. ताका हांव देवाक अर्घ म्हणटां आनी इतलो व्हडलो म्हाका उपकार केल्ल्याक समे जेजूक वंदितां. आनी हे प्रकाश ब्रदर्स तांचे मागणें आयकून म्हाका सूख समाधान मेळ्ळां आनी तांच्या बसोती आनी ते मागणें करच्या सगळ्या गांवांत तें फावो दी म्हूण सांगून तांच्या बसत हांव मागतां. तांकां बरी भलायकी समाधान तांकां दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव हेलेन डिसोजा मोडवेळेच्यान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें इंदू 5 म्हयन्याच्या कुडीर आसतना स्कॅनिंग करतना कळोन आयलें की भुरग्याच्या अनकिटेंत प्रॉब्लेम आसा. नेक्स्ट रिपोर्ट ही सेम आयल्यार भुरग्याक काडूंक पडटलें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. तेदोळ आमी देवाचें उतर विचारलें आनी तें उतर सांगूंक सुरू केलें. आनी दनपारांच्या 6 वेळार स्कॅनिंग रिपोर्ट पवित्र सक्रमेंताच्या मुखार दवरून मागोवंक सुरू केलें. नेक्स्ट स्कॅनिंग रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयलो आनी भुरग्याक काडची गरज ना म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आनी आतां म्हजी धूव एका चेडूं भुरग्यांक बाळन जालां आनी बऱ्या भल्या कितें भुरगें देवान आमकां फोव केलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतून अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांच्या मिसां वावरांसर बरें मागतां. अर्घान तुका सुमेन जेजू, होगलाक तुका सुमेन जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.